नावेलच्या सिकेटी वाठारात पावसाच्या हंगामात लँड फिलिंग आणि उदका स्त्राव तसेच सैमीक उदकाचो प्रवाह नष्ट करपी मनशाचे संबंधित खात्यांनी खर कारवाय करची अशें नावेलच्या वाठारांतल्या थळाव्या लोकांनी सुवातेर मागणी केल्या. And this is very important bite म्हणटाय ते आमगेले कित्याक हिना आख्खे ग्राउंडाचे सिंकेटींग ग्राउंड सिंकेटींग दॅट सायड ऑल द वॉटर कम्स अँड गोज इन दीस रिवर आख्खेंच व्हडली 1.5 मीटर पांड ती ही कोणाच्यान पुरोवपाक जायना ही आमगेली आनी जरी तर ही पांड पुरोयल जायत आनी हें इलिगल चलता ही पांड पुरोयल जायत सगळें आमगे सिंकेटींग उदक थिंग हाडून वतली ताका लागून आमी हिंगा ओपोज करून येयले हें आमगे पुरोवपाक जायना आनी दीस इज इलिगल आनी हें बऱ्यान बंद केल्यार बरें जालें ना जाल्यार आमी पुलीस बी आनी सगळ्यांक कोंतान आमी सगळीं सिंकेटकारां एकठांय हें बंद करता. पंचायतीक खबर ना हें चलता तें? पंचायतीक खबर ना, पांचा खबर ना आनी गांवचोय लोक जावन जाल्यार खबर आहा तेमी सांगोना आज कोण चोयल तें आमी नको पूण आमकां आपयलें आनी आमी येयले. तुम्ही कंप्लेंट बी दितले आतां सगळे म्हणून? ऑफकोर्स वी वील गिव कंप्लेंट वी वील कॉल पुलीस अँड वील स्टॉप इट. व्हडले ट्रक हांगा येता लोकांक दिसना? लोकांक दिसता तेन्ना लेट द पीपल टेल अस आमकां लोकांक सांगपाक जाय हिंगाचे हिना लोकांक कितें ट्रक येयलो आमगे पांच आहा ते पांचा इन्फॉर्म करूंक जाय आनी हें बंद करूंक जायना आमच्यांनी हें बंद केलें जाल्यार आमगे सिंकेटीन तिणें सगळें उदक हाडून वतलें. आमगेलो पंच इनास बरो नाशिल्लो तेन्ना हांवें इनिशिएटीव घेतिल्ली ही क्लीन करपाक कित्याक हो उदक ते सायडींतल्यान फुल अख्खो उदका फ्लो थंय येते एक ह्या पांड आसा थंयच्यातल्यान क्लियर जाता आनी दिस इज सारकी वॉटर बॉडीज आनी एज पर लॉ वॉटर बॉडीज कोणें फिलअप करपाक जायना ताका लागून हांव आतां येयला कित्याक लास्ट इयर हांवें क्लीन केल्ली आनी हांवें इनिशिएटीव घेतिल्ली सो हांव बी आतां मागता आतां हे सगळे गांवचे लोक येयला सो हांव तेंचे बरोबर आसा की हे कितें जाता तें सगळें बंद जावपाक जाय. आख्खें उदक सोन थोडे हांव वयतालें थोड्यांतल्यान तें न्हंयत वयतालें उदक आतां हें तर ब्लॉक करीत जाल्यार उदक वयता हुंच्यान आनी आमगे पंचायतीन ब्लॉक लोकांक त्रास जातले मरे ग्रावंडूय बुडटलो सगळे वदान त्रास हे. ग्रामसभा मेंबरान सांगले गेले 4 महिने जाले हे लँड फिलिंगचे काम चल्लां आनी रातचे ट्रक्स येतात आनी काम करतात. सगळ्या वाड्यार खबर आसात पूण कोणी कागाळी करनात कारण तांचे संबंध राजकारणा कडेन आशिल्ल्यान लोक तांकां भियेतात. तांकां फोन केल्यार ती फोन उखलनात तांच्या सोयऱ्यांनी लेगीत फोन केल्यार ते उत्तर दिनात. Basically, I just got a call day yesterday in the night. They expected me to come at 12 in the night, but unfortunately, I could not come since the trucks were coming here at 12 in the night and 1 midnight. So this morning, I again received call from 4 neighbors wherein they asked me to come. So I was a bit hesitant to come, but I still came and I called out all the neighbors here. And then when I came here, I got to know that this land filling has been going on for almost 4 months. And people were not willing to come out since they all are quite afraid of her as she's an influential person and involved with a lot of politics. So right now also I called her up at least 9 to 10 times. She didn't receive the call. Even her relatives here are calling her out, but she doesn't seem to be attending any calls. And she's not even ready to come and give a statement of why she has been doing this for months. And if you see, the water body has totally been destroyed here. And she was an ex-punch. She was an ex-punch, in fact, and it's surprising that she, after knowing all, about this place, about how the water bodies need to be maintained and stuff, and I'm surprised that she's resourcing she's literally spoiling the water resources out here, and she's not leaving an outlet for the same.